Bueno, yo pasé en el hoyo, es rascatar. Ani, bueno, lo dije yo, vale. Que as lo que es que se tenía ni sacrilla en el gran estadio en speaker a ti meeting a Poili sobre en que abinan un corto ya Valvanti Nadi एक अत्यंत महत्वाची नदी असा आणि बरेचसे लोक तिचेर उदन पाणी वगैरे वापरतात शेती खातीर स्वतःच्या पिण्या खातीर वगैरे तर ह्याचं हे प्रदूषित जाता जे नियंत्रण धरूंक जाय आणि अशा तरेन आमच्या सगळ्या गोंयांतल्यो न्हंयो ज्यो आसात त्यो सांबाळून दिल्या पिढी खातीर आनी आयच्या तेचेर जे जागृती झाली लोकां मदीं जाल्यार स्वच्छ आनी निवळ गोंय रावतलें कितें उपाय योजना करूंक जाय अशें दिसता तुमकां जागृती जावंक जाय शाळा शाळांनी भुरग्यांक सगळ्यांक न्हंयन कचरो हें तें उडोवंक दिवंक जाय प्रदुशण एकदां मोठें जाल्लें हांगा जुवारी म्हणजे उद्योगीकरण जावं तें सगळें आमी आतां सांबाळून नियंत्रण हाडूंक जाय तेचेर तशें तेन्ना जे गडबड जाली गोंयान जेन्ना जुवारीचें प्रदुशण जालें तितकेच न्हू पुणून आमच्या पासूनय मनशां रावतात लोकसंख्या वाडत चलल्या त्याच्यामुळे प्रदूषण जाता लोकांक टॉयलेट्स दिवंक जाय सरकारान हे म्हत्वाचें आसा ह्यो सगळ्यो गोश्टी सगळे सरकाराचेर अवलंबून रावंक जायना आमी कितें करूंक शकता प्रत्येक व्यक्तीन तेचेर ह्या लोकशायेन स्वताचेर जबाबदारी घेवची पडटली की गोंय हें नितळ आनी सुंदर गोंय वाळवंटी बचाव अभियाना आमी फाटल्या तशें पळोवंक वचत जाल्यार त्रिपुरा पौर्णिमेंतल्यान सुरू केल्ल्या वाळवंटी बचाव अभियान हें अभियान सुरू केलें आनी ह्या अभियानान आमकां तसो सगळ्यांनी सहभाग दिलो आमी जशें म्हणटले पत्रकार मित्र आसतले आमचे एन जी ओज आसतले पंचायती आसतल्यो आनी गोवोरमेंटाची सगळीं डिपार्टमेंटां आसतली फाटल्यो दोन मिटिंगो जाल्यो एक वाळवंटीच्या काटाचेर जाली ताज्या उपरांत आमच्या रविंद्र भवनांत जाली आनी ह्या निमित्तान आमी जो जागृताय केली आनी ती जागृताय जी आसा ही एटलिस्ट 25% ऑफ द पोल्युशन जे आसा हे वाळवंटी वयलें कमी जालें गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड करप आनी पीडब्ल्यूडीन करप आनी ह्या तिगाय डिपार्टमेंटाच्या मदीं इंटरलिंक घडोवन हाडप हेंय काम जें आसा ह्यान फुडें करपाचें आसा आनी ज्या ज्या जाग्यार पोल्युशन जाता तें एट सोर्स तें पोल्युशन बंद करचें हाज्या खातीर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट पासून पंचायत WRD आनी बाकी सगळें हें सगळें म्हाका दिसता आयच्यान आनीक नेटान कामां लागतलें हांव ऑलरेडी पर्सनली मुख्यमंत्र्यां कडेन ह्या विशयाचेर उलयलां आनी तेंच्यांनी हो स्टेट लेवल इशू घेवचो आनी तेच्या खातीर एखादी स्टेट लेवल कमिटी फॉर्म करची नॉट ओन्ली द वाळवंटी बट अशें ज्या जाग्यार सगळी कडेन आमी सोर्स उदकाचे वापरतात त्यो सगळ्यो रिवर्स निवळ जावपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी स्टेट लेवल कमिटी हेच्या खातीर डिक्लेर करची हें तेंच्या कडेन मागलां